दुसरे सुमोतीचे पुस्तकावेले वाचप. तुम्ही तुमच्या सरेस्परा देवाक संस्कार लोली पोरजा. प्रितुमेच्या सगळ्या पोरजां मदलीं तुमकां सरेस्परान आपले दायज करूंक वेंचून काडल्यांत. सरेस्परान तुमचेर आपले काळीज दवरलां आनी तुमकां वेंचून काडल्यांत. हेर पोरजां परस तुमी संख्येन चड म्हूण न्हय, कित्याक सगळ्या पोरजां परस तुमी संख्येन एकदम थोडीं आसल्यात. पूण ताणें तुमचो मोग केलो देखून आनी तुमच्या पुर्विल्यांक दिल्लो सुपूत पाडचे खातीर सरेस्परान आपले बोलीस बावल्यान तुमकां भायर काडल्यांत आनी गुलामपणाच्या घरांतलीं इजिप्ताच्या राजा फारोच्या हातांतलीं तुमकां सोडयल्यांत. सरेस्पोर तुमचो देव खरोच देव म्हूण वळखून घेयात. तो विस्वासी देव आनी आपलो करार तो सांबाळटा आनी ताचो मोग करतल्या आनी ताच्यो आज्ञो सांबाळटल्या हजार पिणकांक तो आपलें बोलेपण दाखयता. पूण आपलो दुयेस करतल्यांक तांच्या जिवितांतूच खास लायता. आपलो दुयेस धरतल्यांचो नाश करूंक तो फाटीं सरना. ताच्या जिवितान ताचेर खास धाडटा. म्हणटूच आयज हांव तुमकां दितां त्यो आज्ञा, हुकूम आनी कायदे तुमी पाळूंक जाय. सरेस्पराचें उतर.